खाडी बद्दल जर जाणून घेतले जाल्यार ह्या खाडीचो उगम तालिगांवच्यान जाता. आमच्या बरोबर आसा ताळगांवचो एक शेतकार जेचें नांव शरद केरकर. पयलीं पासून तो शेती करपी आसा. ह्या खाडी बद्दल पयलीं आमी एक थोडीशी म्हायती तांच्या कडल्यान जाणून घेवया. पयलीं ह्या खाडीचो उपयोग जो आसा तो तुमकां शेतां करपाक जातालो. ही खाडी आनी ह्या शेतीचो कितें संबंद आसा तो मातसो तुमी आमकां सांगचो. खाडी म्हणजे ही सगळीं शेतां आसा पळय, ती शेताचे जेन्ना उदक नाका पळय उदक ते आमी ते खाडीक सोडटाले. आनी खाडी ती कितें आसली, लोकांनी शेतकार जे आसले पळय ते सगळे आपूण स्वता लिप करताले आनी शेताचें नाका पळय उदक ते खाडीन सोडटाले. आनी आतां कितें जालां, आतां सगळें बिल्डिंगे जाले आनी तें सगळें बुरशें उदक तितून गेलां. पयलीं एकदम लीप आसले. नुस्तें बी गरयताले लोक आनी स्वता नुस्तें गरोवन लोक घरा व्हरताले. आमी सुद्दां धाकटेपणान तें नुस्तें गरोवन हाडलां. बरें बरें नुस्तें, थिगूर, सांगटां, मागीर ते आनी हेजे करबटां बीन ते तसले खावपा सारकें नुस्तें. सुरवात सारकी मिरामार टू सारकी सांतिनेज काबार जाता, कांपोलार काबार जाता. हय, मांडवीक मेळटा. म्हणजे नाका तें पयलीं उदक भितर ती खाडी लीप जावपा खातीर दारां आसली लाकडाची. म्हाका याद आसा ती आपूण भरती येवच्या टायमार ओपन जाताली आनी सुकती येवच्या टायमार बंद जाताली. आनी मागीर खाडीचें उदक नाका तें उदक सगळें भायर वयतालें आनी बरें उदक भितर येतालें. अशें आसली ती. पावसान दीसभर गिमान पासून चालूच आसलें उदक, बरें आसतालें. म्हणजे गिमान कमी प्रमाणे आसतालें आनी पावसान भरतालें उदक. शेतां म्हणजे आतां पावसान आमी भात रोयता आनी गिमान भाजी बिजी रोंपे, कणगां वांयगीं चड. आनी मागीर कसली मेळटा ती मोके, काळंगां बीन आनीक चड आसली. तालिगांव आख्खी काळंगांच आसली. काळंगां आनी वांयगीं आनी कणगां. आमकां वायट जाता पळय, आमकां त्रास जाता त्या खाडी खातीर. आतां सगळें घाण सोडल्या भितर. म्हणजे चड भरलो पावस येयलो जाल्यार ते खाडीचें उदक आमकां शेतांनी येता. वास मारता सारको उदकाक त्या. म्हणजे आमचें उदक भायर वचना, पर त्या खाडीचें उदक आमकां भितर येता. आतां सरकारूय चेंज जाता त्या प्रमाणे ती खाडी आनीक पिड्ड्यार कशी जाता. लीप जायना आनी आमकां दिसता की आमी सरकार नेवो येतलो ती खाडी लीप जातली, इतली आमी आशा धरता. आनी कोण तिची जबाबदारी घेयना, बाबा ही बरी क्लीन करुया आनी आसा त्या लोकांक सांबाळून धरुया. ना, वयल्यान जळारी बसून चड जाता त्या उदका खातीर. आमकां शरद केरकर जे ताळगांवचे सामके आदले पासूनचे पयलींचे शेतकार जे हांगासर भाजी रोयता आनी हेर सगळें उत्पन्न ते तालिगांवच्या शेतान घेता. अशा तरेन ह्या खाडीचो उपयोग जो आसा तो तालिगांवच्या ह्या शेतकारांक पयलीं जातालो. हांव तालिगांवचोच नागरीक आशिल्ल्या कारणान म्हाजें बालपण जें आसा तें ताळगांवांतूच गेलें आनी ताका लागून ह्या सांतिनेजच्या खाडीचो एक ल्हानसो इतिहास हांव तुमकां एक सांगपाक